हांव योगेश्वर देवाचो पुजारी लक्ष्मण महादेव मळे ह्याच्या पयलीं जे जाणट्यांनी जे कितें हांगासर आमकां वारी दवरलेली आसा ती खूब थळ सगळे हांगाचे हांगा हे पाशाण सगळे हांगाचे हांगा आसा तेन्ना आमी नवीन सगळे हाडून बसयले देवाचें बांदकाम केलें आनी ही नवीन पिळगी तुळशीदास किंवा हांव लक्ष्मण मळे ब्राह्मणाक हाडून फुड्यांनी फातर बसोवन ही भुरगीं सादारण 10 वर्सां जालीं आमी सुरू केलें पयलींचे ओल्ड आसले सगळे फातर तश्या तशे भितर दवरले कांयच भायर काडून उडोवंक ना आनी मुर्त्यो हाडून सगळ्यो बसयल्यो कळस बसयले आनी हो आमी देवाचो उत्सव स्टार्ट केलो ह्या 10 वर्सां चालू दवरलो देवाचो उत्सव आनी परंपरा आतां आमची फुडें चालू उरली कित्याक ओल्ड वचपाक खूब ओल्ड म्हणटरी जोगेश्वर हो जोगेश्वर ती केळबाज ते सायडीक आहा ते सातेरी तिनूय कंबायन मदीं हें घेवन बेताळाचें आसा जोगेश्वर बेताळ आमची पिळगी आसा ती पिळगी आमी घेवन हांगासर सगळे जसो आमकां उत्सव करपाचो आसा त्या प्रमाणे सगळी पिळगी आमी एक जाता आमची जोगेशकारांची आनी कार्यक्रम आमी चालू दवरता तशेंच आमची फॅमिली सगळी आतां येयल्ली आसा हांगा ती फॅमिली सगळे वेवस्थीत कोणाची कांयच अडखळ ना पुजा पाठ सगळे ब्राह्मण आसा भट आसा सगळे पुजा पाठ वेवस्थीत जाता आयज आमचे जोगेश्वरी बेताळ हेचो वाडदिवस तेन्ना ह्यो आमी जे प्रोग्राम दवरलेले आसा ते प्रोग्राम आयज आसा फाल्यां आसा आनी हजारांनी लोक येवपाचो आसा तेन्ना हे प्रोग्रामाक सगळ्यांनी आपलो हे दिवपाचो आनी वार्षिक हे आमचो हो 4थो वाडदिवस हे देवूळ आमचे खूब पिढी पयलीं पासून ते देवूळ हे आमी ते हे करून ते आयचो हो 4थो दिवस तेन्ना सगळ्यांनी ह्या देवस्थानाचे येवन तीर्थ प्रसाद घेवचो ही आमची सगळ्यांची मागणी आनी उत्सवान बरो हे करपाक तुमचो आदार आसलो